नमस्कार. प्रुडंट मीडियाच्या हॅलो करिअर या कार्यावळीत तुमच्या सगळ्यांचे स्वागत. आज ह्या हॅलो करिअरच्या वेगळ्या सेगमेंटान दुसऱ्या सेगमेंटान आमी मेळटात धावेचे भुरग्यांचे मार्गदर्शन करपा खातीर परीक्षे संदर्भात त्यांचो जो मनान भय आसा तो भय पयस करपा खातीर ह्या सेगमेंटाची रचना केल्या. आणि गेल्या भागान आमी पळयल्ले आमच्या मदीं आसले राष्ट्रपती पुरस्कार विजेते विजय कुमार वेरेकर सर आणि ह्याही भागान ते आसात आमकां विज्ञान ह्या विशयाचेर मार्गदर्शन करपाक. सर आमी गेल्या भागान एक दोन तीन जवळ 7 धड्या विशयी आमी चर्चा केल्ली आणि तितून खंयच्या भागान आमकां बरे मार्क्स घेवं शकता हेय विशयी उलयल्ले. मागीर क्वेश्चन पेपराचें स्वरूप कशें आसता आणि लँग्वेज एबिलिटी विशयी जो सर्वसामान्य लोकांच्या मनात भय आसा त्या विशयी तुम्ही तो गैरसमज पयस केल्लो. सर तुम्ही म्हटलें की प्रॅक्टिकल एग्जामिनेशनान त्यांचे मार्क्स सहज मेळटा पण काही जतनाय घेवची पडटलीच कारण खंय आमचे भुरगे प्रॅक्टिकल एग्जामीक काही गजाली दुर्लक्ष करतात तेन्ना प्रॅक्टिकल एग्जामीक खंयच्या प्रकारची जतनाय घेवपाक जाय. पयली गजाल लक्षात दवरपाक जाय की प्रॅक्टीस मेक्स अ मॅन परफेक्ट. हें जेन्ना आमी लक्षात दवरता तेन्ना त्या आदाराचेर आमी जाता तितली जी प्रॅक्टिकल जी आसा आमचे कडेन 2 तरेची तुमकां एग्जाम दिवपाक जाय. एक म्हणजे ग्रूप ए. ग्रूप एन तुमकां 4 मार्काचो एक एक्सपेरिमेंट व्हेरी स्मॉल एक्सपेरिमेंट आसतलो आनी तो सहज कोणूय करूं शकता. इवन 8वेचो भुरगो करूं शकता अशी ती प्रॅक्टिकल्स आसा 10वे खातीर. दुसरो आतां ग्रूप बी न्ही भितर तुमकां 8 मार्काचे प्रॅक्टिकल 8 आनी 4 12 आनी 3 मार्क तुमच्या जर्नलाक तुमचो जर्नल कसो तुमी वेवस्थीत दवरला काय ना टायमार सबमीट केला काय ना हाजेर तुमकां 3 मार्क मेळटा. आतां हे 3 मार्क सगळे घरच्या घरा आसता म्हणजे तुमी लॅबॉरेटरी एसिस्टंट टिचर हांचे कडेन तुमी कसो वेव्हार केल्लो आसा इंटरनल एसेसमेंट हे सगळे तुमच्या शाळेनच जाता. जरी भायलो जरी एग्जामिनर येयलो तरी सुद्दां तुमच्या शाळेन सगळी प्रॅक्टिकल तुमी प्रॅक्टीस केल्ली आसल्या कारणामुळे भितर नवीन अशें कांयच नसता. तेन्ना प्रॅक्टिकलचो कोणें भंय धरचोच न्ही. सादारण ए ग्रूप ए आनी बी अशे 2 तुमकां एक्सपेरिमेंट्स करपा जाय आनी ते सादारण दोनूय एक्सपेरिमेंट एकदम सोंपे आसता. एक खंयचो तरी प्रश्न विचारता जो भायरसून सुपरवायझर येता तो एक प्रश्न एक विचारूं शकता की टेस्टिंग करपा खातीर म्हणजे तुका नॉलेज आसा काय ना तेज्या बद्दल की तूं कितें तें मेकॅनिकल करता अशें तांकां म्हणजे हँडलिंग ऑफ द एपरेटस हँडलिंग ते इम्पॉर्टंट आसता ते. तर आनी जे आमचे हाजे आसता कसले इलेक्ट्रिसिटीचे जे आसता ते तांकां पयलीं सगळें कनेक्शन करून दाखोवचें पडटा. त्या खातीर कनेक्शन करपा खातीर एमीटर व्होल्ट मिटर कनेक्ट कसो करप हाची मातशी तुमी कशी करून मातशी परत परत प्रॅक्टीस करपा जाय. हे प्रॅक्टिसे शिवाय 15 मार्क घेवपाक मातशें कठीण आसा. सहज तुमी खंयच्या खंय कनेक्शन करता तुमचे 8 मार्क झूप करून वचूं शकता. आणि हे अतिशय आनंददायक म्हणजे जेन्ना प्रत्यक्ष आपण प्रॅक्टिकल करता तेन्ना खूप उमेद येवपाक की प्रत्येकाक दिसपाक आपूण करता आपली स्वताची क्रिएटिव्हिटी आसता भितर बरोबर आपूण ते करूं शकता. शिक्षकाची सुद्धा जबाबदारी आसा की सगळ्यांत चडांत चड ताका प्रॅक्टीस दिवप करेक्ट हाची म्हणजे शिक्षकाची जबाबदारी हांगा म्हत्वाची आसा. तर प्रॅक्टिकलचे 15 मार्क घेवपाक कांयच हरकत ना. आतां कितें आसा 15 पैकी 15 अशें घेवं शकता तुमी तुमकां मेळूं शकता. तुमकां ताजेर कोण हें करूं शकना कित्याक तुमी वर्सभर ताजी प्रॅक्टीस केल्लीच आसता प्रश्नच नासता. चडशी ती रिडिंग्स बी सगळीं सादारण 1-2-3 हातूर आसता रेंजीन तितलीच येवं शकता तेज्या भायर येवं शकना. बरोबर. ताज्या उपरांत सर एक म्हत्वाचो प्रश्न आसता की टायम मॅनेजमेंट. तुमी वदळ गेल्या एपिसोडान म्हटल्या प्रमाणे की तुमकां कितलें येता हाच्या परस तुमी ते 3 वरां किंवा 2.5 वरां भितर कितले देंवयता थंय पेपराचेर हाचेर एक खूप महत्वाची म्हणजे महत्व आसता. तेन्ना हो टायम मॅनेजमेंट कसो करचो संपूर्ण पेपर बरयता आसता. टायम मॅनेजमेंट हें आमकां प्रत्येक गजालीक लागता. तर सादारण आमी कसलीय जेन्ना गोश्ट करता तेन्ना टायम मॅनेजमेंट भितर ऑटोमॅटीक येता आनी हो तर आमचो जिवनाचो अभ्यास हातूंत आमचें करियर घडपाचें आहा. तेन्ना पयली गजाल म्हटल्यार टायम मॅनेजमेंट जेन्ना 10वेक म्हणून पयलींच 10वेचो हें आसता कितें म्हणजे हें आसता फोबिया फिवर बी खूब कितें आसता तें घेवपाचें ना. पयली गजाल म्हणजे कितें टायम मॅनेजमेंट इज द की फॉर बिंग स्ट्रेस फ्री. जर तुमी वेवस्थीत टायमशीर केलें जाल्यार तुमच्या तकलेक कांयच ताण उरचो ना. इट वील बी अ टेन्शन फ्री स्टडींग. दुसरी गजाल म्हटल्यार तुमी तुमचें टायम टेबल स्वता करपा जाय. तुमची प्रायोरिटी खंयची तुमचो खंयचो सोंपो विशय खंयचो कठीण विशय हे तुमी प्रायोरिटी ठरोवपा जाय. त्या प्रमाणे ताका टायम दिवपा जाय त्या विशयाक. सगळ्याच विशयांक इक्वल टायम दिवपाची गरज ना. तुमकां एकदां थोडे भुरगे एक्सपर्ट आसा चडशे एक खंयचो तरी सब्जेक्ट तांकां
आवडना म्हणून प्रॉब्लेम आसता. थोडी कडेन गोश्ट आसता की सब्जेक्ट आवडना म्हणून ताका हें जाता म्हणजे अशें. तिसरी गजाल, तुमी जेन्ना टायम टेबल करता तेन्ना त्या टायम टेबलान खेळपाकय टायम दवरात. एक खंयचे तरी तुमचे टीव्हीचेर कितें आसता स्पोर्ट्स पळोवपाचें कितें तरी आसताच पळोवपाचें ह्या यंग एजीचेर पळोवपाकच जाय तें बी कितें टायम दवरा. आनी तुमची एक आवड आसता कसली तरी, कोणाक म्युजीकची आवड आसता, कोण तबलें वाजयता, कोण गिटार वाजयता, कोणाक एक बारीकशी स्पोर्ट्सची आवड आसता. तेज्या खातीर तुमी एक अर्द वर 1 वर दवरपाकच जाय कंपल्सरी एट एनी. 10वीची परीक्षा म्हणजे सगळे जगापासून तेजो संबंध तोडटात आणि मागीर टीव्ही नाका, मागीर खंयची एक्टिविटी नाका, अशें करपाची गरज ना. तेजो उलटो परिणाम जावं शकता. बरोबर. हातूंत पालकांचे भरपूर हें आसा. पालक चड भंय घालतात की आतां 10वी मरे तूं हें करूं नाका तें करूं नाका. आतां आसता रिस्क फॅक्टर आसता. समजा खेळपाक गेलो चट करून कितें जालें आसता पालकाच्या हितूर भंय आसता. पण शेवटी तें सगळें वेवस्थीत मॅनेज करपा जाय. पण भुरग्याक थोडी हें आसता ती आवड बिवड सगळी म्हणजे हातून तेजो स्ट्रेस जो आसा किंवा जे ताण आसा तो बऱ्याच प्रमाणात पयस वचूं कमी जावपाक जाय. सर, आमी खूप वेळा पळयता की आमकां म्हणटात की क्वेश्चन पेपर सॉल्व करा, अशे प्रत्येक विशयाचे परत परत सांगतात. तेन्ना हे क्वेश्चन पेपर कशा रितीन सॉल्व करचे आनी ताचो एकंदर ताच्या फायनल परफॉर्मन्सान कसो परिणाम जावं शकता? बरो प्रश्न आसा. आतां हें तुमकां टायम मॅनेजमेंट हें वर्साचें सांगलें. आतां जेन्ना तुमी क्वेश्चन पेपर हातान पडटा तेन्ना टायम कसो मॅनेज करप. आतां हो पेपर आहा 2.5 वरांचो, 150 मिनटां आनी 5 प्रश्न आसा. म्हणजे एका प्रश्नाक 30 मिनटां हे तुमकां मेळटाच. पयली गजाल म्हटल्यार रीड द क्वेश्चन पेपर फुल्ली. आमी ते टायम जातलो एर ताणें बरोवपाक सुरवात केली म्हणून आमी बी बरोवपाक सुरवात. रॉंग. क्वेश्चन पेपर घेतलो की तो सारको तुमी वाचून पळोवन 10 मिनटां 15 मिनटां सुद्दां लागूं वाचपाकच जाय. भितर तुमकां कळटा की आपूण स्ट्रॉंग खंय आसा, आपूण मातसो वीक खंय आहा, आपल्याक चिंतपाक खंय टायम जाय. हो टायम मॅनेजमेंटचो एक इम्पॉर्टंट भाग आसा. दुसरी गजाल, इजी जे आसता प्रश्न ते पयलीं तुमी सॉल्व करपाक जाय. कित्या खातीर इजी प्रश्नाचेर तुमचो टायम सेव जाल्लो आसता. तो टायम तुमी कठीण प्रश्ना खातीर घालूं शकता. अशें करून तुमी हेज्या वेळार परीक्षेच्या वेळार असो टायम मॅनेजमेंट तुमी करपाचो तुमी प्रयत्न आतांच करपा जाय. तुमी जो आतां प्रश्न विचारलो तो क्वेश्चन पेपर सॉल्विंग. आज तुमकां सांगलें की जाता तितले क्वेश्चन पेपर तुमी हाडपाक जाय. खूब मेळटात, बुक स्टोरान मेळटात, तरेतरेचे मेळटात, जाता तितले. तर क्वेश्चन पेपर सॉल्व करपाचो एप्रोच कसो हो 3 तरेन आसपा जाय. एक म्हणजे चॅप्टर वायज. समजा आज म्हाजो चॅप्टर तुमचो पयलो सोंपलो जाल्यार त्या चॅप्टराचेर 50 तुमी जे पेपर हाडल्या भितर 4 चॅप्टराचे ते 50 पेपरांतले त्या चॅप्टरावयले सगळे सोडून पळयात. म्हणजे चॅप्टर वायज. चॅप्टर वायज म्हणजे ते 3 मार्क कितें आहा न्ही ते आनी खंयच वचपाचें ना. एक एप्रोच चॅप्टर वायज. दुसरो एप्रोच क्वेश्चन वायज. ऑल डेफिनेशन्स, ऑल फिल इन द ब्लँक्स, ऑल नेम द फॉलोइंग, ऑल डिस्टिंग्विश बिटवीन, ऑल द डायग्राम्स. समज म्हणजे तरेतरेचे प्रश्न जे आमी हे केल्या ते ऑल टुगेदर. थंय मागीर तो चॅप्टर वायज बी ना. एवरीथींग. तिसरी गजाल पेपर वायज. अंदूचो पेपर, पोरचो पेपर, तेज्या पयलीचो पेपर, फूल भितर सगळे धडे बी येयले अशे. सो असो ट्रिपल एप्रोच जे तुमी दवरशात फ्रॉम द बिगिनींग. म्हणजे आतां तुमी परीक्षा लागीं पडला अजुनूय चान्स आसा. अजून इतले कितें 100 पेपर सॉल्व करपाची गरज ना. अजूनय तुमी जर 25-25 पेपर सॉल्व करूं शकता भरपूर टायम दिवन आनी वेवस्थीत मॅनेज करून. सगळे तुमचे पॅशन सुद्दां आवडी सुद्दां ते सांबाळून सुद्दां बऱ्या भशेन जर तुमी लक्ष दिशात जाल्यार अजुनूय तुमकां 100 आउट ऑफ 100 सायन्सीन घेवपाक कोणूच आडोवंक शकना. तर ट्रिपल एप्रोच तुमी लक्षांत दवरात आनी त्या प्रमाणे तुमी पेपर सॉल्व करीत रावा. कित्याक शेवटी कितें आसा आतां पळया ऑलिंपिकाक उसेन बोल्ट हो 100 मिटरान फर्स्ट येता जगाचेर. कित्या खातीर तो धांवत आसता, धांवता प्रत्येक मिनटाक. तशें तुमी प्रत्येक मिनटाक एक क्वेश्चन आन्सर सोडयत जर रावत जाल्यार म्हाका दिसना की एनीथींग इज डिफिकल्ट. पूण लक्षांत दवरात की हे तुमचे वर्स जे आसा हाजेर तुमचें फालचें करियर घडपाचें आहा. तुमकां करियराक डायरेक्शन मेळटलें. आज मॅथ्स सायन्स इंग्लीश तुमचे बरे भरपूर मार्क पडले गॅरंटीड तुमचें तें करियर तेवटेन कळ्ळें की हें डायरेक्शन म्हणून आपलें करियराक दिशा कळटा ती हांगा कळटा. त्या प्रमाणे फुडें फाल्यां अशी आसा परिस्थिती की तुमकां बरीच हायर सेकंडरी बरी रेप्युटेड मेळटली अशी ना. थंय कॉम्पिटिशन सगळे कडेन कॉम्पिटिशन आसा. सो भिवपाचें ना. आपुणूय त्या कॉम्पिटिशनांत
उतरपाक जाय. ओके. सर गेल्या भागात आम्ही जवळजवळ 7 धड्याविषयी तुम्ही थोडक्यात पण मौलिक अशा प्रकारचे मार्गदर्शन केलेलं आहे. आणि आता 8वा धडो असा हाव द ऑर्गॅनिझम रिप्रोड्यूस. हातूर 5 मार्क आसा आनी हातूर सुद्दां एक डायग्रामाची शक्यता आसाच, कित्याक तो म्हत्वाचो असो हें आसा, हो धडो म्हत्वाचो आसा. हातूर रिप्रोडक्शन फर्टिलायझेशन इन फ्लावर जावं फिमेल रिप्रोडक्टीव ऑर्गन हाजो डायग्राम चडश्या वेळा विचारतात. कित्या खातीर विचारतात की तो सगळ्यांक खबर आसपाक जाय एज अ सेक्स एज्युकेशन. सो ह्या डायग्रामाक म्हत्व आसा एक गजाल. मागीर दुसरी गजाल की बाकीचे प्राणी कशे असेक्शुअल रिप्रोडक्शन कशे रिप्रोड्यूस करता, बडिंग इन हायड्रा, स्पोर फॉर्मेशन, रायझोपस, फ्रॅगमेंटेशन, स्पायरोगॅरा, रिजनरेशन, प्लेनारिया, बायनरी विशन, एमोबा, हे सगळे तुम्ही चार्ट तयार करपाक जाय. हे ऑलरेडी चार्ट तयार करून प्रत्येक वेळा मातशे अशें बसले खंयसर केन्ना जाल्यार वाचले जाल्यार ते लक्षांत उरता सगळें. कित्याक हाजेर तुमकां कांयच न्ही म्हटल्यार हाफ मार्क एक शेवटी कितें आहा, इंच इंच लडू, हाफ मार्क एक मार्क, हाफ मार्क एक मार्क अशें करून डायग्राम म्हणलें की 2 मार्क भितर, प्रॉब्लेम येयले की 1 मार्क भितर, अशें म्हणजे यू हॅव टू बी व्हेरी मच कमर्शियल टू गेट दीस मार्क्स फर्स्ट and see that you build up your percentage, very important. आता चॅप्टर नंबर 9 हेरिडिटरी अँड इव्हॅल्युएशन. हेरिडिटरी इव्हॉल्युशन हातूर 4 मार्क आसा आनी हातूर चडश्यो गोश्टी एक गजाल लक्षांत दवरपाचें हें आमचें आर्टिफिशियल सिलेक्शन ऑफ कॅबेज. हातूर वायल्ड कॅबेज, ब्रोकोली, एरेस्टेड फ्लावर्स, केल, लॉंगर लिव्स, कॉलीफ्लावर, स्टरायल फ्लावर्स, कोहिराबी, सोलन पार्ट्स, कॅबेज, व्हेरी शॉर्ट डिस्टन्स, ऑल दीस थिंग हाजेर एक तुमकां गॅरंटेड येता हाफ मार्क. मागीर चडशी डेफिनेशन्स, डॉमिनंट ट्रेट, वॉट इज रिसेसिव्ह ट्रेट, वॉट इज सेक्स डिटर्मिनेशन, वॉट इज होमोलॉगस अँड एनालॉगस, कॅरेक्टरिस्टिक्स, नॅचरल सिलेक्शन, जिनेटीक ड्रिफ्ट, स्पेसिएशन, जॉग्राफिकल आयझोलेशन, फॉसिल्स, ही चडशे हाजेर तुमी ही डेफिनेशनां पाठ करात. आनी गॅरंटेड तुमकां जे तुमकां सांगलें डेफिनेशन जर पाठ आसत जाल्यार फिल इन द ब्लँक, नेम, डिस्टिंग्वीश बिटवीन अशे बरे म्हत्वाचे अशे 4 प्रश्न तुमी आन्सर करूं शकता एकाच अस्त्रान. अस्त्र कसलें डेफिनेशन पाठ आसा, हितूर 5 तरेचे प्रश्न आमी फेस करूं शकता. डेफिनेशन मल्टीपर्पज मल्टीपर्पज डेफिनेशन इज मल्टीपर्पज. कळ्ळें न्ही. तर तशेंच आनी हितूर कितें आसा की आनीक इम्पॉर्टंट म्हणजे फॉसिल्स आनी तांचे डिटर्मिनेशन ऑफ दीस वन एज ऑफ फॉसिल्स, हे आसा. तुमकां वाचता वाचता कळूं शकता ते. पण जाता इतले हे जे थोड्यो गोश्टी हांवें चार्ट केल्ले आसा अबाउट दॅट आर्टिफिशियल सिलेक्शन ऑफ वायल्ड कॅबेज, ते बी येताच, हे प्रत्येक हेतूर आसतात. म्हणजे सहज हे 4 मार्क मातसो टिडियस आसा हो चॅप्टर, बट इट इज इजी टू गेट मार्क्स. हे आतां एटलीस्ट 1-2 मार्क सहज मेळटाय अशें. कळ्ळें न्ही. ताच्या उपरांत सर 10वो धडो लायट रिफ्रॅक्शन अँड रिफ्लेक्शन. लायट रिफ्लेक्शन एंड रिफ्रॅक्शन व्हेरी व्हेरी इम्पॉर्टंट असो हें आसा, धडो आसा. आनी हातूर तुमकां 6 पैकी 3 मार्क मेळूं शकता. म्हणजे एक रे डायग्राम, सगळे रे डायग्राम्स तुमी ट्राय करात कशें ड्रॉ करपाक ते.